बिल्डींग डेमॉलिश करता ओल्ड ही हावज आसा पळय ते राजेंद्र देसाय देशप्रभू यांचे आसा ऑक्युपायर आनी ऑक्युपायर भितर डॉक्टर चंदू बोरकर म्हणून ऑक्युपायर आसा तितून तांकां आमी ऑलरेडी नोटीस सर्व केली की ते डिलिबरेट कंडिशनान आसा आनी लास्ट इयर तुमकां खबर आसा की हांगा इन्सिडंट जाल्लो पयले जो स्लॅब आसा तो हांगसर रस्त्यार पडलो आमी तेन्ना त्या उपरांत आमी हो प्रोसिजर चालू केल्लो आनी आयज हे डिमॉलिशनान घर आमी आयज डिमॉलिश करपाक काडलेलें आसा म्हणजे आमी हे प्रोसिजर थ्रू कलेक्टरांसून सगळ्यांक नोटिसी धाडून PWD मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कलेक्टर मामलेदार म्युनिसिपालिटी थ्रू आमचे इंजिनियर बी सगळ्यांक कॉर्डिनेट करून हे सगळें आयज डिमॉलिशन हांगासर जाल्लें आसा हे वॉर्ड नंबर 10 हे डिमॉलिशन चालू आसा आनी तशेंच आमचे कडेन आनीकूय बिल्डिंगो अश्यो आसा अरावंड 9 आमी आयडेंटिफाय केल्ल्यो आसा तेजेय बी आमी कलेक्टराक लेटर केल्लें आसा की अशें कंडिशनान आसा तांकां नोटिसी बी सर्व जाल्ल्यो आसा तेजेरूय बी अशीच एक्शन जातली म्हणजे रोड सायडीक ज्यो डेंजर बिल्डिंग आसा त्यो सगळ्यो रोड सायडीक ज्यो डेंजर कंडिशनान आसा त्यो सगळ्यो डेमॉलिश जातल्यो रोड सायडीक म्हणजे ज्यो आमचे कडेन आयडेंटिफायड 9 आसा पळय बिल्डींग प्लस हावजीस आसा त्यो आमी ऑलरेडी प्रोसिजर केल्या कलेक्टराक धाडलेले आसा आनी ह्याच तरेन मागीर तेजेय बी डिसिजन कितें तरी जाता